सोमार सावन संसदेचे 19 दिसांचे अर्थसंकल्पी अधिवेशन 23 तारखेर अर्थमंत्री मांडटा मोदी 3.0 अर्थसंकल्प 6 नवी विधेयकां एअरक्राफ्ट ऍक्ट बदलूंक विधेयक। पांच वर्सांत काजू उत्पादन 15% पडले, वर्साक 5%। शेतकी मंत्र्यांची विधानसभेत जाप, वर्साक 1200 ते 1500 टन देंवता, कित्याक पडटा खात्याचो अभ्यास ना। प्रधानमंत्री विश्वकर्मा स्किमीक 35,000 गोंयकारांची नोंद, तातूंत 55% टेलर, उपरांत फुलकार, नोंदणी केल्ल्याक प्रशिक्षण, टूल किट, 2 लाखां मेरेन रीण। सकाळी धुळेरात हिट अँड रन अपघात, 2 व्हीलर रायडराक आपताक मरण, पुलीस तपास चल्ला। गोंयच्या गांवागांवांनी ग्रामसभांनी म्हत्वाचे विशय, वेळसांव, बाणावले, सनबर्न आनी रोमी कोंकणी विशीं थाराव, हळदोणा, थिये, कारापूर पावसाचे इशू। पणजे चर्च स्क्वेरा कडेन झाड पडिल्ल्या चलयेचें सोंपलें जिवीत, गोमेकोत उपचार सुरू आसतना घेतलो निमणो श्वास। आनी फॉर्मेलीन तपासूंक 2019 बुन्याद घाल्ले फिश लॅब मॉर्गाचे वाटेर, शिमे नाक्या वयल्या क्वॉलिटी कावन्सिल सेंटरांतूय फॉर्मेलीन टेस्टीच्या नांवार दोळ्याक उदक, खासा रिपोर्ट।